नमस्कार, हांव युगा डारकार आनी म्हज्या कवितेचें नांव आसा तूं म्हजी सुंदर परी. जल्मलें हांव विभक्त कुटुंबांत जशें वाडटालें तशें दर दिसा हारशात पळोवन हांव म्हाकाच विचारतालें, म्हजे सुंदरतायेंत आसा कितें उणें. शाळेंत महाविद्यालयांत टिचरी करताली बरी फक्त गोडे चलया. चले करताले फक्त तांच्याच कडेन इश्टागत. वर्गांतली चाळयतली म्हाका काळू कुरूप म्हणून. थरयलें हांवें सुंदर दिसचें. केलो हांवें फ्रेंच हेअरकट, थापलो तोंडाकूय दाट मेकअप. तरी आसतना केलें म्हाका सगळ्यांनी दुर्लक्ष. उदास हांव बसलें एकलेंच कुडींत इतल्यान बाबान भोंवडायलो माथ्यार हात आनी पोशेत म्हळें, बाय तूं म्हजी सुंदर परी. नकळटा हांव बाबाच्या वेंगेत रिंगलें. उलगलीं वर्सां लग्न जालें म्हजें अरेंज. गोडो पिट्ट सोबीत सांगाती. म्हाका दिसलें हो तरी म्हाका बावलेवरी वागयतलो आनी एक दीस म्हणटलो, तूं म्हजें सुंदर परी. ताणें म्हाका भोंवपाक लेगीत व्हेलें ना. जालीं आमकां दोन भुरगीं. खूब जतनाय खूब मोग दिवन केलें हांवें तांकां व्हड. तरी रावलें म्हज्याच सानुल्ल्या भुरग्या कडसून आयकुपाक, मम्मा तूं म्हजी सुंदर परी. आतां आजी जाली हांव. मन खूब दुखिल्लें तेन्नाच म्हज्या मांडयेर म्हज्या सुणेन म्हजें जाल्लें नातीक दवरलें. ते हांसले त्या हांशांतूच म्हाका दिसलें तें ल्हवू म्हणटना, आजी तूं म्हजी सुंदर परी. एक तृप्तीचे लाळ काळजांतल्यान दूख जावन दोळ्यांतल्यान म्हज्या पोलार देंवले. देव बरें करूं.